हॅलो बँकारा. आज आम्ही ही गायची जी मुठा आहे आम्ही कोंकणीन. सो ही आमी कोरया क्रिस्मसा एक एजमे एक कोरया आमी कित्याक आमी बरी फेमस ही आनी आमी सदां मेळटा हिंगा सगळे लोक खाता ससरा खाता आनी एकदम बरो लागत ती खावपाक. सो ती करपाक आमकां एक ते जीब जाय गायेची वो बैलाची. सो ही आहा आमगेली एक जीब. सो ही हाडलें पूण ही आमकां उदकां आमकां बॉयल करून पडटली गरम उदकां. सो तें करपाक बॉयल करपाक व्हड कांय नाका आमकां. हालीं तुज्या उदकां घालून तुज्यान बेश्टी बॉयल करून तेजी स्कीन काडपाक जाय. कित्याक स्कीन आसता तुज्या खावपाक स्कीन काड तुका मागीर जाय ते भाशेन तुज्यान ती कोड करूं जाता, रोस्ट करूं जाता, फ्राय करूं जाता, चिली फ्राय करूं जाता, तुज्यान जाय भाशेन रिसीव करूं जाता. सो तुका ही आमी उदकां घालया. उदकां घाल मुटरी तुका मसालो कितें आहा ते भाशेन मसालो घालूं जाता. नाजाल्यार मसालो घालपाक जाय अशें म्हणून ना. इंग्लीश लोक मसालो घायना पूण हांगा स्पायसीस जाय मुटरी आमी मसालो घालया. कित्याक तो मसालो आमकां कांय खावपाक मेळना. तो स्टॉक भावडोवपाचें उदक भावडोवपाक पडटा आमकां. सो आमी कितें करया आमगे भाशेन करया. सो तें करपाक आमकां हांव बेश्टो मसालो घालता. हिंगा क्लोव्स आहा, हिंगा आमकां टिकी आहा, मिरी आहाय, सांगा आहाय, पियाव घालता, बे लिव्स घालता, कॅरट घालता. तुका वेजिटेबल कितें आहा तो सॅलरी आहले घाल, येडे बीन घालता. आनी हांव आतां एक बीफ स्टॉक बुलियन घालता वो मॅगी घालता. तुका आहल्या घाल आनी आमकां मीठ जाय कळ्ळें. आनी ही जीब आतां सारकी हितून बुडोवंक जाय, अशें करून बुडोवंक जाय. आनी हांव आतां हें सगळें घालता. हें सगळें घालता. हांव आतां मीठ घालता. कित्याक मीठ हात लागलो जाल्यार बरें, कित्याक मागीर तें लागना. कित्याक हें सगळें उदक हांगा भायर मारून पडटलें. आनी हांव आतां उज्याच्या दुदान बॉयल करता. आतां हें चुलीचेर दवरलो हें आनी आतां चोया कितू वगत लागत तो. आनी आतां बंद कर. आतां बॉयल स्टार्ट जाला. आतां येतो टर्मरीक घालता. टर्मरीक सुद्दां एंटीसेप्टीक म्हणटाय. एक जीब हे कितें आहा जाल्यार बॅक्टेरिया जाल्यार म्हणून तेजी हें क्लियर जातली. आनी हो फॉग घेवन हें क्लियर कर. तूं बंद कर. आतां सारकें एक वर जालें आनी हे भाशेन फॉग घेवन तुका चॅक करूंक पडटलें वो ना कितें आहा अजून जालें ना न्ही चोय. तें जालें जाल्यार तें अशें करून लायल म्हणटा आपूण पडटा पूण चोय जालें ना तें. चोय आनी कितें वचूंक लागत तें. ओके चोय आतां जालें ना. हांव आतां बेश्टो टर्न करता ताका. उदक मातशें उण जाय वयता. सो अजून जालें ना. तो परतून बंद कर. तो बरोबर लावा ताका. उगोटा. अजून जालें ना तें. जाल्यार बक्कम पळोवन जालोलें. अशें आनी राय. आतां जालें तें. आतां दोनी वाटेन काडला फॉग लायले जाल्यार चोय पोटा सकयल येता. सो आतां जालें. सो आतां निवोन दवर फ्लेम बंद करता आनी आतां काड.
आता शो काढ आणि मातशें तोंड जाऊ द्या ताका. ओके आतां काण हांवें आतां न्हिवोन दवरला आनी मातशें आतां न्हिवून दिया. न्हिवून म्हणटरी आमी स्कीन काडा तेजी. ओके चल बाय. आतां ही टांग जीब निवळल्या आनी आमी आतां तेजी स्कीन काडया. सो आतां पयली भाशेन 2 अशें करून काट केल्यार एकदम बरी. एक आखी एक घेवपाक कासीक जाता. आनी मागीर ती पील कर. सो हे भाशेन ती स्कीन आतां काड. सा इजी काडपाक. आतां ही आतां आखी आतां स्कीन काडला हांवें. सय आखो ही स्कीन काडला हांवें. आतां ही आमगेली टांग आमी आतां वो जीब आमी आतां बरीपणान तेजी सगळी स्कीन काडल्या आनी आतां रेडी आमकां कितें करून जाय ते भाशेन आमकां तेजी आमकां रांदपाची. हांवें क्रिसमसा उमेदीन ही एक रेसिपी हांव करतलो. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी तेजी स्कीन काडून तुमी जाण जातली म्हूण. मागीर तुज्यान फ्राय करूं जाता वो चिली फ्राय करूं जाता आनी नाजाल्यार तुज्यान ती ग्रेवी करूं जाता. सो चडान चड दियो बरो करून.